म्हादयच्या उदकाविशीं गोय, कर्नाटक आणि महाराष्ट्रामध्ये तंटो सुरू असा। केंद्र सरकारान तिनूय राज्यांमध्ये उदकाचो वांटो निश्चित करपाक 2010 वर्सा म्हादय उदका लवादाची नेमणूक केल्ली। लवाद नेमल्या उपरांत वर्ष 2012 लवादाची पहिली सुनावणी जाली। वर्ष 2018 लवादान तिनूय राज्यांक तांच्या उदकाचो वांटो दिवपाविशीं रिपोर्ट दिल्लो। तिनूय राज्यांनी लवादान वांटून दिल्ल्या उदकाच्या वांट्याच्या टक्केवारीक सुप्रीम कोर्टात आव्हान दिला। सगळ्यो आव्हान याचिका सद्याक सुप्रीम कोर्टा मुखार आसात। केस एक दोनदा लिस्टार आयली, मात सुनावणेक आयली ना। गोय सरकार आपली टीम धाडून लाखांनी खर्च करीत आसा। दुसऱ्या वाटेन कर्नाटक कोर्टाच्या आदेशाचो अवमान करून म्हादयचे उदक जाता तितले वळोवपाचो यत्न करता। सरकारान नेमिल्ल्या म्हादय उदका तंटो लवादाक आतां मेरेनची 7वी मुजतवाड मेळ्ळा। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण प्रकरण सुप्रीम कोर्टात सुरू आसा तो मेरेन लवादाक मुजतवाड मेळटली। लवादाचेर सद्याक अधिकारी आणि हेर स्टाफ धरून 30 वयर जाण कामार आसात। फाटली 14 वर्सां केंद्र सरकार स्टाफाचो पगार, रेम्युनरेशन आणि हेर खर्च फारीक करता। निमाणी सगळी बिलां तिनूय राज्यांच्या माथ्यार येतली। सगळे पैसे तिनूय राज्यांनी समानतायेन दिवचे पडटले। लवादाचो तसो क्लॉज आसा। म्हादय उदका लवादाचेर सुप्रीम कोर्टाच्या 3 निवृत्त न्यायाधीशांची नेमणूक केल्या। तांकां असिस्ट करपाक आनीक 2 मुल्यांकन अधिकारी आसात। दोगूय केंद्रीय उदका आयोगाचे निवृत्त अधिकारी। ताच्या उपरांत कार्यकारी अभियंते, रजिस्ट्रार, सब रजिस्ट्रार, ती कोर्ट मास्टर, अकाउंटंट, हेड क्लार्क, निवृत्त न्यायाधीशांचे पीए, प्यून अशे धरून 30 वयर स्टाफ आसात। त्या भायर गोय सरकार प्रवाहाचेर वर्साक 1,67 लाख मोडटा। प्रवाहाचे ऑफिसूय गोंयांत आसा। त्या भायर फाटल्या 5 वर्सांत गोय सरकारान म्हादयच्या लिगल टीमीचेर 3,20 लाख मोडल्यात। म्हादय उदका लवादान वर्ष 2018 रिपोर्ट दिलो खरो, मात जो मेरेन सुप्रीम कोर्टात आशिल्ल्या आव्हान याचिकेचेर निकाल लागना तो मेरेन तिनूय राज्यांक म्हादय उदका लवादाचो खर्च सोंसचो पडटलो। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी।